लोकसभा निवडणूक 7 तारखेक जावपाची आसा आनी प्रचाराक फक्त 5 दीस उरल्यात. ह्या खातीर वेगवेगळे पक्ष जे राजकीय पक्ष आसा ते आपल्या प्रचाराच्या कामाक लागिल्ले आसात. आज केपें मतदारसंघाचे आमदार एल्टन डिकोस्ता हाणें काँग्रेसीचो उमेदवार कॅप्टन विरातो फेर्नांडीस हाका घेवन संपूर्ण केपें मतदारसंघात भोंवन आपलो प्रचार केलो. ह्या वेळार ताणें सांगलें की काँग्रेस पक्षाक सगळे जाती धर्माच्या लोकांचो आदार मेळटा, पाठबळ मेळटा आनी ह्या खातीर लोकांनी जात पात धर्म सगळे सायडीक दवरून हे फावट काँग्रेसीक मतदान करून कॅप्टन विरातोक जिखोवन दिवचो असो उलो आमदार एल्टन डिकोस्ता हाणें लोकांक मारलो. खासदार कॅन्डिडेट दवरला की 27 वर्सां देशा पासो झगडो 8-9 वर्सां गोंय पासो झगडोता ते कसले प्रॉब्लम जावं आमकां कोर्स कित्याक लागता आमी कित्याक पळोवंक केपकारांकू कोर्सो तिका कासालकारा गेलो वास्कोकारा म्हणपाक मेळना तो आख्खे गोंय पासो झगडो डबल ट्रॅकिंग जावं कोर्सो न्हंयो आमगेल्यो नॅशनलायज केले त्यो पासो हे दोंगर कातताय बाकी व्हड प्लॉट कोताय आतां आमगे सादी मनशाक 100 स्क्वेअर मिटर जमीन घेवपाक मेळना आज लाखांनी स्क्वेअर मिटर पर स्क्वेअर मिटर जमीन जाल्यार गोंयकारांक घेवपाक जायना कित्याक बाकी सगळे भले आनी जमीन कन्वर्ट करीता सरकार काँग्रेसान तितली करून ना 70 वर्सां काँग्रेसान करून दवरली आज 10 वर्सां हांव ते बायलेचेर कांय उलयना ती बायल मनीस ते बाबडे आनी बोस म्हळ्यार बसयल्या बट हाल्या आमगेलो जो आवाज आहा तो उंच खासदारान लोकसभेक पावोवपाक ते मनशाक कापासत आसतली आनी ती बायल मनीस कितें आज ते मोदीन बसयल्या सीएम ती म्हणटा कितें सीएमागे विचार ते आपणागे विचार आमी तेजे कांय उलयना ते बळे ते भाशेन सांग म्हण आसतले बट आमगे समज आमचे कसली गोंयकारांची अन्याय जाली आम तरी आमचे त्रास कसले प्रोजेक्ट केलो हे असेंब्ली आम उलोवपा आहायच आमदार नात्यान बट खासदारान आमगेल्या लोकसभे उलोवपाचो तितली एक पद्दत आसपाक जाय आनी म्हाका दिसता कॅप्टना सुवार आनी दुसरो मनीस ना ते बायले गुन्या करपाक ना हांव तेजे कांयच उलयना बट आमकां असलो मनीस जावं की गोंयकारां पासो झगडटा आसलो गोंयकारांचे परस आमगे लोकसभेक काडटा आसलो इशू कांय ना ही काँग्रेस आनी BJP आनी ते म्हूण कांय ना हिंग असलो मनीस जायो की बाबा एक इलेक्शन कॅप्टन आले एल्टर आले काँग्रेसान हे इलेक्शन हे भुरग्यांक गेले नेक्स्ट फ्युचर जनरेशन आज गोळ्यान बोळी पण आमकां देवाच्या धर्माच्या जात कातीचे ना डिवायड करताय बट हें चिंतना काय हांव तुमकां आजोड मागोता हे इलेक्शन आमगे कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करपाक सोदताय ही कोण हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान म्हूण कोण ना सगळे एकठांय आमी गोंय ते सांबाळा तेच कोण आमगे पुर्वजान तुमगे आजी जाणटे आहाय आमगे कोण जाणटे आहाय हे ते भाशेन सांबाळा हे सांबाळटा जाल्यार आमगे एक बरो सरकार जो आमकां डिवायड कोना तशें करून इतल्या मागणें हांव काँग्रेस BJP कांय म्हणा बट चिंत्याय जाय ताणें सांगता तुमकां बाबा हें ना आम हेजे बारा रावपा जाय मोदी बारा रावपा जाय 450 सिलिंडर आसतना आम तकलेर सिलिंडर घेवन भोंवताली स्मृती इराणी आनी लोकांक काँग्रेसा उडयलो तेदोन 60 रुपया 40 रुपया कितें वाडयले आज 450 करपाक काँग्रेसा 70 वर्स गेली आज 10 वर्सांनी मी 1100 केलो सारकें की ना 60 or 65 इयर्सान 450 जावपाक 65 इयर्स गेली सिलिंडर बट 10 वर्सां 100 रुपया वाडयले पेट्रोल 60 वर्स गेली 60 रुपया जावपाक 10 वर्सांनी 100 रुपया जाले खावपाचें जेवपाचें सामान्य मनशाक कितें लागता ते वस आज मोदीन मारो केले आपणा एक फ्रेंड कोण अदानी आहा तांकां कोट्यांनी पयसो माफ केला तुग्यान मुगे 10-20 हजार बँकां आमी बँक घराको येतले 10,000 भरपा जाय म्हूण 5, 6, 7,000, 10,000 करून कॅप्टन सांगतलो हे तेमी माफ केले पात्रांव जाले रे मातशें दर घालता आमी न्ही म्हणजे आमची मिस्टेक जाली तूं आनी आमकां तालाव दिनाका घे मातशें दर कितें ओगी राव न्ही अशें म्हणप आमी पयलां हांव आमी केन्ना दिवंक ना हांव म्हणलें ना तुमकां जाय फायन घाला म्हाका बट आमकां तें नेवीन शिकयलें केन्ना बँड जावपाचें ना आतां तशें जालें आमी आतां RTO जाल्या सगळे लोक कित्याक हे पळय आशिल्ले जे रूल करताले गोंय लास्ट 10 वर्सां ते आतां आमकां म्हणटात मिस्टेक जाली जाल्यार घे रे 5,000 घे मातशें तोंड बंद करा घात न्ही ती परिस्थिती पयशे दिवप म्हणजे ते सांगता आमची मिस्टेक जाली 10 वर्सां आमी चलयल्या कांय करूंक ना हें सदांच चिंता जे कोण आपणाच्या म्हणटा आमी काम केलें स्वता एक हें घेवन येता की बाबा 10 वर्सां आमी इतलें काम केलें ताणें येवपाची पासून गरज ना आमी वेतल्यान वोट मारतले हय की न्ही पण तें ना ह्या फावट खंय ना खंय लोकांक राग आयिल्लो आसा आनी आमचेच पयशे काडून जाय जेन्ना नोटबंदी जाले आमचेच पयशे काडून ते कोण काला धन आशिल्ले म्हणटा ते कोण तो ललित मोदी आनी कोण तो किंगफिशराचो कोण
सगळे पयशे कितें थंय सारकें लग्जरी लायफ जियेतात. आम सादारण गोंयकाराचें कितें रिलिजनाचें म्हण जेन्ना हांव नेवी सोडून भायर वचपाचो लोन असलें कितें जाता म्हूण रावलो लढाय करया म्हणे फर्स्ट मुद्दो जो आयिल्लो परसकाडे म्हूण तुमी आयकलां पेडण्या परसकाडे पेडण्या थंय 800 वर्सांचे एक रोयण आसा आनी 800 ते रोयणी वयर 450 वर्सांचे देवूळ आसा. हे हायवे जो काणकोण ते पेडण्या सावन येतालो पळय तांणी डिसिजन घेतलें तें देवूळ मोडपाक आनी तो लोक आयलो कोणूच आयकना. तांचो आमदार आशिल्लो बाबू आसगांवकार तो NGPन आशिल्लो आनी PWD मिनिस्टर आशिल्लो धवळीकर. तांणी सांगलें मातशें करा कितें तरी आवाज कर. आमी तेन्ना गोंयचो आवाज म्हूण एक संघटन घडोवन हाडलें आनी हांव गेलो धवळीकाराक मेवलो सुदीन धवळीकर. एकाच कारणाक लागून आयज पासून सुदीन धवळीकर म्हाका मानता म्हणजे कांय तेगेन उलयना. ताका हांव गेलो आनी ताका सांगलें हांव क्रिस्तांव आनी हांव तुजेशी आयलां देवूळ सांबाळलें. ओ म्हळ्यार हायवे तुज्यान मातसो टर्न करूंक जाता. हांव इंजिनियर म्हणे आतां तूं म्हणे तूं सदां सांगता कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो लायफान तो फातोर्डा स्टेडियम ना नेहरू स्टेडियम तो ताणें बांदला. गॅबन इंडिया बी म्हणटा म्हळ्यार सब कॉन्ट्रॅक्ट ताका दिलो तुज्यानूय करपाक जाता म्हणे. आनी बाबू आसगांवकार म्हणटा ती म्हणटा आमी हें देवूळ आनी खंय बांदया. ताका आमी एकूच विचारलें 800 वर्सांची रोयण आसा ती तूं शिफ्ट करपाक जाता. देवूळ बांदतालो बट हे ब्युटी म्हळ्यार 800 वर्सां रोयणीचेर 400 वर्सांचें देवूळ बांदलेलें. सुदीन धवळीकरान म्हाका उतर दिलें हांव तें तर आमी मोडीत जाल्यार लज कित्याक तूं गोंयकार एक आयला आनी तें आयज पासून आसा. जी पार्टी फक्त इलेक्शनाच्या टायमार आमचे भितर वाद विवाद घालतात धर्माचेर. हांव एक फौजी म्हणून तुमकां सांगता जेन्ना हांगा वाद विवाद जाताले इंडियेक आमकां थंय त्रास जाताले कित्याक आमी सगळे बराबरी बसताले जेवताले खाताले सगळे लढाई करपाक. जेन्ना ते पाकिस्तानाक जावं चायनाक सावन जी बुलेट येता न्ही ते आमकां पळयना तूं हिंदू तूं मुस्लीम तूं भारतीय तूं सैनीक म्हण थंय जेन्ना आमकां वाचूंक जाता आनी वाचूंक येता आनी वॉट्सॅपाचेर येता आमचे इंडियन आमचे भारतीय लोक झगडटा आनी दूख जाता. आमी एक जावन सगळे ही लढाई करपाक जाय. ते फक्त आपणाचे ओन स्वार्थाक लागून करता. आनी हे पळय इलेक्शन आसा 7 मे सारकें सांगता हें कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसाक हें काँग्रेसाक न्ही हें इंडिया ब्लॉकाचें न्ही हें ह्या भुरग्याचें इलेक्शन. जे आमच्या वडिलांनी आमच्या पुर्वजांनी हें गोंय सांबाळून दवरलां जावं देवळां जावं इगर्जो जावं दर्गा जावं कितें ही सगळीं शेतां भाटां जावं हें आमच्या वडिलांनी सांबाळून आमकां कांयच हक ना हांकां अधिकार दिवपाक हें कातरपाक. हें पळय कायदे हाडटा सगळे कातरून आयज हांव येतालो आमचो रुपेश